भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आणि आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. Isaiah chapter 42 verse 16 आज देव चित्र आमकां म्हणटा की तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. आज आयचो दीस आमचो सोमीस आशिर्वादीत करतलो. आयचो मंगळाचो दीस आज आमच्या मुखार असतो काळोख उजवाडान बदलितलो. जेजू आमच्या सांगात आसा. त्या खातीर जॉब चॅप्टर 22 वर्स 27 म्हणटा की तू ताका उलो मारतलोय आणि तो तुका आयकतलो. हालेलुया हालेलुया. सकाळच्या वेळा आम्हा सर्वांक आमकां देवाचे तर म्हणटा की तू ताका उलो मारतलोय आणि तो तुका आयकतलो. हे सकाळच्या वेळा त्या सडवंदराक सोम्याक आमी उलो मारया. कित्याक ताका उलो मारल्या वेळार हर एक वेळा आमच्या आदाराक ताणें मात्र आमकां पावचे. ताणें मात्र आमकां पावचे. म्हज्या मोगाचें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवन हो सकाळचो वेळ मागण्यांक आमी खर्च करूंक आज सोम्याचो आदार आमी मागून घेवया. म्हज्या मोगाचें न्हू एका भयणीन फ्लायटांत फ्लायटाचे तेचे डोर ओल्ड जावन आसले आनी जेन्ना ते टॉयलेटान गेल्या वेळार ताका लॅच पडले आनी तिका भायर येवंक जायना. भायर येवंक जावना आनी तिणें आदाराक भोव मारले. कितले भोव मारला रे कोणाच्यानच थंय आदाराक येवंक तांकां तो ताळो आयकोंक ना. कितें करचें म्हूण कळीत ना. जाले अर्दे वर 1 वर 2 वर 3 वरां ते टॉयलेटान ती बंद जावन आसली. तिका कितें घबराट येवंक सुरू जालें. कितें जाता म्हूण कळीत ना जालें. उस्सा मोळ जावंक सुरू जाली ती आनी तिका स्वास काडूंक कश्ट मारले. आखरी तिणें म्हणलें म्हज्या सोम्या म्हज्या सोडवंदरा म्हज्या आदाराक पाव. कित्याक ह्या वेळार म्हाका आदार दिवंक कोणाच्यानच जायना. तुवें मात्र म्हाका आदार दिवंक शकता. हांव तुका उलो मारता. हांव तुका उलो मारता. तूं म्हज्या आदाराक घे. परतून तिणें एक फावटी ते लॅच अशें सकल करता आसतना क्विकली उक्ते जाले. हालेलुया म्हज्या मोगाचें न्हू देवा जेन्ना आमी देवाक उलो मारता तो आमच्या गरजेक पावूंक आमच्या सांगाता तो रावता. ह्या सकाळच्या वेळार आमची जिवीत आमी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिवया. आयचो दीस मंगळारचो दीस जावन आसा
तासो आदार आम्ही मागून घेवया. हे बापूरबाईची टेस्टमनी हे बहीण म्हणा लागली की ब्रदर ही टेस्टमनी तूं दी कित्याक त्या दळा 3 घंटे हांवें कितें करचें लोकांचो आदार हांवें मागलो. लोक कोणी येवन म्हाका साल्वर करता, कोणी येवन म्हाका हेल्प करता, कोणी येवन म्हाका थंयतन भायर काडटा म्हूण चिंतलें जाल्यार कोणाच्यानच जावना. हांवें त्या म्हज्या सोडवंदारा एकच पटी उलो मारलो. तो क्विकली आयलो आनी लॅच ताणें सारकें करून म्हाका थंयतन भायर काडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, तो आमचो सोमी, तो आमचो सोडवंदार, तो आमचो जीवदाता, तो आमकां राखतलो, तो आमकां सांबाळटलो, तो आमचो आवाज सदांच आयकतलो. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया. रिपीट करूया सगळे मोगाळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुका अर्घ दिता म्हज्या काळजांत सोम्या जेजू तुझ्या भोवभाग्यवंत अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता म्हज्या जिविताचेर, म्हज्या भुरग्या बाळांचेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सण्यांचेर, म्हज्या घराब्याचेर, म्हज्या जैतवरच्या पिडेचेर, म्हज्या असमाधानानी अस्कतकायेचेर, म्हज्या इराळेचेर बेजारायचेर आमी वावर करूंक वयचे त्या सुवातेचेर तुझ्या अमोलीक रक्ताचे संरक्षण हांव मागून घेता. जेजू आयच्या दिसा वायटात हांव विघ्नात हांव ख्यास्तीत हांव घरकात हांव म्हाका सुटका लाभय. सोम्या जेजू तुझ्या आत्म्यान म्हाका तूं बर. आमेन. हालेलुया. जाणेकल्या गायनाद्वारे सोम्याक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकण्या अमर जिविताच्या जरी लागीं आमी या. केदळ आमी उलो मारता आमचो सोमी, आमचो सोडवंदार आमकां साल्वर करूं तो आमच्या लागीं आसता. जेजू आमी जाणेकले उलो मान म्हणया वेळा अमर जिविताची जरी सरशी आमी या थाबानातले ती भुगतान भागव आमी या अमर जिविताची जरी सरशी आमी या थाबानातली ती भुगतान भागव आमी या दडून आसता आज तुझी कृपा आमची देवय, तुझी दैवे सगळ्याच्या वेळा आम्हा सर्वांचेर आमच्या वळण होते या वेळा थाबानातले ती भुगतान भागव या सकाळच्या वेळा म्हज्या मोगाच्या त्या सोम्यान केला अजापाक अद्भुताक ताणे ताचे उतार धाडून आमकां बऱ्यापण लाभयला. हर एक दिसाचे उतार वाचता आसतना, रिपीट करता आसतना, भावार्थान आमी वाचता आसतना तोच जेजू आमकां बऱ्यापण लाभयता. 2 टेस्टमनीस आयकव्या ताका आमी अर्घ दिवया. लॉर्ड हांव मँगलोरतान उलयतां. पयल्यान हांव धन्या जेजू अर्घ दिता ताणें केल्या सर उपकारां खातीर. हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुये पिरियड्स प्रॉब्लेम जाल्लें, 2.5 म्हयने पिरियड्स जावंक नातिल्लें. आमी डिवायन मातशें प्रेयर ग्रुपान पिटिशन घाल्लें. आमकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड इसाया 45 वर्स 2 आमी दोगांय रिपीट करनाशिल्लें. आतां पिरियड्स प्रॉब्लेम सगळें सारकें जालां. धन्या जेजू जावं अर्घां वगळाक वंदन आनी महिमा आनी डिवायन मातशें प्रेयर टिमाच्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या देवाचे दाराळ आशिर्वादा मागता. हांव रिटा मँगलोरतान उलयतां. हांव म्हज्या जाव्यांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या जाव्यांक फाटल्या 1 वर्सांत काम नासतना बेकारपणान आसुल्लो. हांवें एक फावटी म्हजें पेटिशन ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक धाडिल्लें आनी 3 म्हयन्यां भितर म्हज्या जाव्यांक बरें काम मेळ्ळें.
ह्या खातीर हांव सौम्यांक अर्घ दित आसतना म्हणजे दुसऱ्या दुवेकी बरी सैरी फावो जाली. तशेंच आनी चलयेकी बरें काम सौम्यान फावो केलें. ह्या सर उपकारा खातीर आमच्या सौम्या जिजूक हांव काळजान तावन अर्घ आनी होकळाप दितां. आमच्या सर उपकारा खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर हांव सर्गींच्या बापाची विस्नार आशिर्वादां मागतां आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां बापाक होकळाक सौम्या जेजूक महिमा पवित्रात्म्यांक आतां आनी सदां. आमेन. जाण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू सडवणीची भासवणी आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 1 to 5 म्हणशेर भावार्थान आज सगळे आमी सांगात उसार्याने म्हणया. तर आतां जाकोबा तुका रस्तलो सरस्परश म्हणटा, इस्रायला तुका आकारलो सरस्परश सांगता. भियानाका कित्याक हांवें तुका सोडयला, हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला. तूं म्हजोस, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुज्या सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बडोवचे ना. उज्यांतल्यान तूं सरशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय. उज्याचेर जिबो तुजे भस्म करचे ना. कित्याक हांव सरेस्पर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव, तुजो सडवणदार. इजिप्त हांवें सडवणाचे मोल कशें दिला, तुज्या बदला इथिओपिया आनी सेबा दिल्यात. तूं म्हज्या दिश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता देखून हांव तुजे बदला मनशांक दिता आनी तुज्या जिवा बदलाक राष्ट्रांक दिता. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवय आसा. तुज्या संततीक हांव उदय दितावन पाटी हाडटलो आनी हस्ते मेरेतावन हांव तुका एकठांय करतलो. भारत 2 टेस्टिमोनियस आयकव्या कित्याक आज मंगळाराच्या दिसा देवाचे उतार म्हज्या मोगाच्या न्हू म्हणटा की तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार तो उत्सव तुका लासोना. कित्याक तुवें परमोन्नत देवाच्या आसऱ्या खाल रावूंक जाय. आज त्या जेजूचेर आमची दिश्ट कांसोवया, त्या कालवारीचेर नदर लावया, ताच्या सावळेंत आज आमी रावया. त्या दाळा तूं उज्यांतल्यान चल्ल्यार तो उजो तुका भस्म करचो ना. Praise the Lord. I am Anthony from Mumbai. Wish to give 2 testimonies. My daughter tested positive for COVID-19 on the 16th of September and was home quarantined. After 3 days, her husband and her daughter also tested positive. But her daughter tested positive for malaria also. We are all worried. The doctor advised her child to be admitted in the hospital. I sent a prayer petition to Brother Prakash and his team. They gave me a word of God which we repeated daily. Almighty God touched them, and within 1 week they were all discharged from the hospital. Now they recovered fully. In the month of July, my right eye retina tear and detached. My doctor advised me to go for an immediate surgery. I was operated on the 23rd of July, but I didn't get my vision back. I sent a prayer petition to Brother Prakash and his team. They sent me a word of God, Jeremiah 17:14, which we repeated daily. After 2 months, I was again operated. Now, nearly I got my vision back. I thank Almighty God for these miracles as well as many favors I received. I take this opportunity to thank Brother Prakash and his team and also all the priests for spreading the good news of Word of God. May God bless all of them and their families with good health and happiness. Thank you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, dear brothers and sisters. I would like to glorify the name of the Lord for healing me. For about 5 to 6 months, I had a chronic cough and my living was difficult, especially due to the pandemic. I used to pray along with the Divine Mercy prayer warriors, and I messaged the ministry to pray for my healing. In reply, I received the word of God from Prophet Jeremiah and from Prophet Isaiah, which I kept repeating. By the grace of God, now I am healed, and I glorify His name. One of my fingers was swollen and painful,
and I am healed of that too. I thank the prayer warriors of divine mercy for praying for me, and above all, I thank Abba Father, Jesus Christ, and Holy Spirit for healing me. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Glory to your name, O Lord Jesus. Blessed be your holy name. All the glory of the earth and heaven belongs to you. You are the King of kings. You are the mighty God. You are the Lord of lords. I adore you. I worship you. I praise you. And I thank you. You deserve all the glory, O Lord Jesus Christ. Hallelujah. Amen. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार जाण एकल्या हे बरवशीचे जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, कित्याक हर एका सकाळी हे प्रॉमीस हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा काकुळटार, देव जावन आसा काकुळटार, देव जावन आसा दयाळ, देव जावन आसा दयाळ, देव जावन आसा निरंतरी आमचो मोग करता, देव जावन आसा निरंतरी आमचो मोग करता. हालेलुया. त्या खातीर ताची बासोवणी हर एका दिसा आमी पळोवंक जाय आनी की तेची बासोवणीच्या सांगात आमी रावूंक जाय. तर देवच म्हज्या जिवितान, ह्या भयणीन बापूर बायन सांगलें की 3 घंटे हांव टॉयलेटान बंद आसली. हांवें चिंतलें कोणी म्हजी नेबर येवन म्हाका हेल्प करतात फ्लायटान, कोणी वॉचमॅन येतलो आनी कितें हांवें जायतें चिंतलें. 3 घंटे हांवें इल्लें मागणें केलें आनी इल्लेशें हांव रडोंक लागली, भिरांत जाली, जायती कावचणी जाली, कोण ना कोण येता म्हणून हांव चिंतून आसलें. कोणी त्या सुवातेर येवना. जाल्यार 11च्या वेळार, कित्याक हांव दनपाराचें आराधन पळोवन आसतलें आनी 11च्या वेळार हांवें मागलें जॉन चॅप्टर 14 वर्स 14 एक वर्स तुमी सांगलो केदाळा म्हज्या तकलेंत उरो नासलो आनी तो वर्स हांवें क्लेम करून सुरू केलें. सुमार 15-20 पाटी तो वर्ड उसारलो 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 जावन आसा. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी तुमी मागशात जाल्यार कितेंय म्हज्या नवी मागशात, हांव ते तुमकां दितलो. हांव ते तुमकां दितलो, हांव ते तुमकां दितलो. ह्या भयणीन म्हणलें सुमी हांव भितर बंद पडला, आतां हे दार उक्तें करचें. म्हज्यान कोणाचो आदार ना. त्या खातीर म्हणटा जॉब चॅप्टर 22 वर्स 27, जॉब चॅप्टर 22 वर्स 27, तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी तो तुका आयकतलो. तूं म्हाका उलो मारतलोय, तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी तो तुका आयकतलो. कोण आयकतलो? देव. कोण आयकतलो? देव. कोण आयकतलो? जेजू. जेजू. जेजू तो देव तुका आयकतलो आयकतलो. कित्याक आयकल्ल्या कारणा खातीर तो म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7, मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7, मागा आणि तुम्ही घेतल्यात, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आणि तुमकां मेळटले. सोदा आनी तुमकां मेळटले. मागा मागा, कित्याक आयकतलो देव. जेरोमिया चॅप्टर 33 वर्स 3 पळया. आयकतलो देव तो आमचो जावन आसा. तो जावन आसा हर एक वेळा आमच्या मागण्या कान दितलो देव जावन आसा. म्हाका उलो मार म्हाका उलो मार, म्हाका उलो मार, आणि हांव तुका आयकतलो. हांव तुका आयकतलो. पळय हांगाच म्हणटा देव चितर, हांव तुका आयकतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या मंगळारच्या दिसा आज आमी दृढ निर्धार करूंक जाय, आमचो देव आमचे मागणे आयकतलो. हालेलुया हालेलुया. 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 15-20 पाटी म्हणटा आसतना ह्या पण एकच पाटी ते लायचे हात लायले आनी सकयल गेल्या तक्षण सट्ट उक्ते जाले. हालेलुया. हालेलुया. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू, खंय देवाचे उतार, देवाचे उतार आज बंदकणीत असल्या ह्या भयणीक भायर काडले आनी ह्या भयणीक सुटका मेळ्ळी. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या जिवितान कितल्याय फुडें बंदकणीत सांपडटा हांव, खंयच्या खंयच्या संवयेन सांपडटा हांव, खंयच्या खंयच्या अडकळेन सांपडटा हांव, निराश जाता हांव. आयचो मंगळारचो दीस कशें चलोन वरचो, ह्या आज डॉक्टर वचूंक आसा, डॉक्टर कितें म्हणटा गी, म्हज्या ब्लडान कितली पिडा आसा गी, सांफरो म्हाका भायर वचूंक जाता गी ना गी, कितके आज म्हजो बिजनेस उदरगती पावता गी ना गी, कितल्यो समस्या आसा आमच्या मतींत. ही सगळी समस्या काण कालवारच्या कुर्साच्या मुळांत दवरा आनी ताका उलो मारा, ताका उलो मारा. कित्याक तो तुमचो इश्ट, तो तुमचो सर्वस्व, तो तुमचो आधार जावन आसा. त्या खातीर साम 18 वर्स 1 पळय, 18 वर्स 1 सगळे प्रत्येक आयका एक घडी उतार तुमी वाचला, आयका ते आसा. परतून एक घडी हांव तुमकां रिमायंड करता. पळय
सर्वेस्परा हांव तुजो मोग सर्वेस्परा करता. हांव तुजो मोग करता. कित्याक सगळी रात तुवें राखलाय, हो सकाळचो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय. तूं मुझे बोल. तूं मुझे बळ जावं सा. मुझे बळ तूं. मुझे बळ म्हाका कांय कामाचें न्ही. तूं आसतार मात्र म्हजें बळ आनी वर्तें जाता. सर्वेस्पर मुझे खडक. सर्वेस्परस मुझे खडापो. मुझे खोटे. मुझे कोटे. मुझो म्हजो सडवणदार. सडवणदार. मुझो देव. म्हजो देव. मुझे खडक. मुझे खडापो. हांव ताका शरण येता. हांव ताका शरण येता. परतून या प्रत्येक देवचित्र म्हणटा साम चॅप्टर 86 वर्स 7 पळय. 86 वर्स 7 साम. म्हज्या आकांताच्या दिसा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो हांव मारता. तुका उलो मारता. भयणीच्या आकांतांत ह्या भयणी देवाक उलो मारले. देवान तिका निवारले गी. निवारले. देवान तिका निवारले गी. निवारले. देवान तिका निवारले गी. निवारले. पळय म्हज्या मोगाचें. त्या खातीर कितलाय बडी तुमकां देवान निवारला. एक्सिडेंटांत अवघडात अनाहुतांत डॉक्टरान कॅन्सर म्हणलें थंय तो निवारला. जाफरो डॉक्टरान सडन टायम दिलो मरोंक, थंय तो तुमकां देवान निवारला. कितलाय वायटांत त्या देवान तुमकां निवारला. हांगा म्हणटा म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता. कित्याक तूं म्हाका जाप दितले. तूं म्हाका जाप दिताय. तूं म्हाका जाप दिताय. तूं म्हाका जाप दिताय. जाप दितालोय. आमचो देव जाप दिवचो तसलो जावन आसा. एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. आज निराश बगो नाकात. आज कावजिणेंत सांपड नाकात. आज म्हज्या लागीं कांयच जायना म्हणून उदास जावन रावा नाकात. एकसूरपण अनुभव करनासतना आज आमच्या सांगात दिवच्या थंय जेजूक आमच्या जिवितान आपया मोगाळा. जेजू आज तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता. तुज्या बरोबरचे उतार आमकां परतून आमचो भावार्थ घट करता. म्हज्या मोगाळा जेजू आज कोणी भायर वचूंक आशेतात. आज कोणाचे टिकेट आसा जांफ्रो. आज कोणा हॉस्पिटलाक टेस्टा वयतात. आज कोणाचो रिपोर्ट येवनचेर आसा. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. आज भुरग्यांची एग्जामी आसात. आज कोणाचे इंटरव्यू आसा. आनी प्रत्येक तर आज आयचो बिजनेस, आयचो वावर, प्रत्येक आज आमच्या सगळ्यांची भलायकी ह्या सकाळच्या वेळा आमी तुज्या मुखार उबारता. जेजू तुज्या भोव भगवता मोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमचो दीस आशिर्वादीत कर. जण एकल्यांक तुज्या स्पिरितान, तुज्या पदवेन, तुज्या कृपेन, तुज्या ध्यानान, तुज्या फळान, तुज्या सक्तेन आज आमकां भोव जेजू पवित्रात्मे दैवीक सकत आम्हा सर्वांचेर वळून येवं दी म्हणून आज आमी तुज्या परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरान माग्या आयचो दीस आमच्या सोमेच्या हातांत समर्पीत कर. माग्या परत 4 टेस्टिमनी आसा आयकया. टेस्टिमनी द्वारे आमचो भावार्थ आमी घट करया. कित्याक ओन्ली देवाचे उतार, ते उतार आमकां परतून घटाय दिता, बळ दिता आनी कृपा लाभयता. आमेन. प्रयतलं हांव क्रिस्तीन कुडियलतावन उलयतां. आमी गेल्या त्या वर्सा जुनांत घर बांदून धरलें. 1 वर्स 3 म्हयने जाल्यार आमच्या कोंठांतल्यान आमकां घर सोडून दिवूं नातलें. आमकां मस्त बेजार जातालें. आमी एक नव्या घरा बसूंक आशेतालें. आमी ब्रदर प्रकाशाक मागीर कॉल करून सांगलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचे उतार वाचूंक दिले. हांवें आनी म्हज्या कुटुंबा समेत ते उतार देवाचे उतार सदां न्हीत मागण्या वेळार आमी रिपीट करताले. सप्टेंबरच्या 7 तारखेक आमी घरांत वकाल जावन बसल्या. आमकां हें नवें घर बसूंक फावो केल्ल्या देवाक हांव काळजांत आर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांकी देव बरें करूं म्हणटा. आर्गां तुका आसूं मे जेजू, होगलाप तुका आसूं मे जेजू, महिमा तुका आसूं मे जेजू. सरेस्परातय म्हजो आत्मा वडवी कुसवारता. सदैन जावन सरेस्पर इज्रायलचो देव तो एकलोच करता विस्मिता. हांव बेनेडिक्टा दुबय जावन जेजून म्हज्या घोवाक आनी म्हज्या भुरग्यांक राखून व्हेल्ल्या खातीर आनी सर उपकारा खातीर साक्ष दिवंक खुशी वता. पयल्या सुवाते म्हजो घोव आनी 2 पूत कारार घरा फाटी येतना ट्रक पाटी आसल्या गाडयेक मारलें आनी फाटली गाडी आमच्या काराक येवन आपटली. जेजून म्हज्या घोवाक आनी भुरग्यांक कसलेंय आपाय नासतना शाबेताय राखून व्हेल्ल्या खातीर काळजां जावन जेजूक अर्गां दितां. ह्या वेळार हांव 3 जावन 4 वर्सां मागण्या भाग घेवन आसलें. इतलेंच न्हय, म्हजो व्हडलो पूत कॉलेज बसार घरा फाटी येतना परतून अवघडांतलें ताका राखून सांबाळलां. सरेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव आनी महिमा तुका पावो. 3रा सुवातेर
आमी चिंतूंक साथ जावचे तसली विस्मितां देवान म्हज्या गवातीन केल्यान. जायत्या वर्सां जावन आमाल पियोनाच्या बंदपासान संपण नासल्या ताका म्हज्या घोवाक जेजून आपूण भायर हाडलां. केन्ना आमी विश्वासान मागून आमचो बाबा जेजू थंय तीर दवरता. जेजूची महिमा आमी देखतल्या म्हूण जेजून आमकां सांगलां. निजकी देव काकुलदार ताचे विश्वास दवरून मागतल्यांक जेजू केदीन सोडचो ना ह्या सांचोयना. चवथें म्हज्या पुताक ड्रायव्हिंग लायसन टेस्टान पास जायशें केलां. इतलेंच न्हय, हेरय जायते उपकार जेजून म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक केल्यात. ह्या सर उपकारा खातीर जेजू हांव तुका काळजा दोन हर्गां पटयतां. सदांच देवाचें उतर दिवन तसो नियाळ कर. आराधन मागण्यान आमचो बाबतीर कर. जेजू सांगाता सदांच रावचो. हांव उपकार आमकां फावो केल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर सांद्याचेर देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता. तांणी येवजिल्ली योजना सुपळ करून सदांच तांकां कश्ट अनवरांतले राखून सांबाळूं दी. तशेंच पवित्र आत्म्याची सर देणी देव तांकां तांच्या मिसा वावरां फावो करूं दी म्हूण कालतेपणी जेजू लागीं मागता. हरगां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, आतां आनी सदांकाल. हालेलुया. Praise the Lord. My name is Ruth D'Souza and I am 18 years old. I was facing a mental disorder for 2 years which was known as seizures. My mother told me to put a petition in Divine Mercy Youth Center and I was given a Bible verse of Jeremiah chapter 17 verse 14 which says, Lord, heal me and I will be completely well. Rescue me and I will be perfectly safe. You are the one I praise. I was told to repeat this Bible verse every day. Even though I was under medications, my health was growing worse and worse. This was giving a lot of trouble to my family members and myself. I again messaged Divine Mercy Youth Center and I was given a Bible verse of Psalm chapter 107 verse 13 which says, Then in their trouble they called to the Lord and he saved them from their distress. I used to repeat both the Bible verses every day and my Lord answered my prayers, touched me and healed me completely. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I would also like to thank Divine Mercy Youth Center team to keep me in their prayers. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मॅगी. हांव रावतां मरोल. म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. जेजूचें नांव वयर काडूंक हांव आशेतां. म्हाका कोवीड जालें. मागीर हांव 14 दीस 7 हिल हॉस्पिटलांत आसलीं. हांव बरी जावं ना. तरी आसतना म्हाका तांणी घरा धाडलें. हांव एकदम वीक जावनूच गेलीं. ताजे उपरांत घरा आयल्या मागीर म्हाका बरें नातिल्लें. ताप येवंक सुरू जालो. मागीर म्हज्या पुतान सुनेन म्हाका होली स्पिरीट हॉस्पिटलांत दवरलें. ते 6 दिसांनी हांव बरी जालीं. बरी जावन घरा येतना माथ्याक तेल घालून न्हाताना माथ्याचे पुरा केस मुस्तू केस भायर येवंक लागलो. हांव भियेलीं. हांव टाकलो जाता कोण ना म्हणून. मागीर मुस्तू खंयतीय नासली. हांव 3 वरांची मागणी पयलें हांव आयको नासलीं, आयकतालीं. त्या दीस म्हाका भोगलें की जेजू सर्गांत हांव देवुल्लो देव आमच्या मदें हाजीर आसा ह्या साक्रमेंता मारी पात्र. मागीर हांवें जेजूक दोनी हातांनी साक्रमेंतांत आशिल्ल्या जेजूक हांवें दोनी हातांनी हात लायलो आनी म्हज्या सगळ्या माथ्याक हांवें लायलो आनी सद्दां हांव लावंक सुरू केलें. ल्हव ल्हव म्हजे केस फोडचे उणें जाले आनी आतां म्हज्या माथ्यार बारीक पातळ केस आसात पूण पुरा टाकलो हांव जावंक ना. म्हाका मस्तू लज दिसताली हांव टाकलो जाता कोण ना म्हणून. म्हज्या धन्या देवान म्हाका राखलें आनी म्हजे केस सगळे संपूर्ण वसोवनात. देखून हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्घ दितां, ताका होगळसितां, ताका जय काल करतां. तो जावन आसा आमचो धनी. ताचें नांव उंच उबारतां. थँक्यू जिजस.